मयड्या गांवांत वार्ड नंबर 1 राखणे वण्टीच्या कामाचो शुभारंभ जालो. हें गांवचें एक म्हत्वाचें काम आसा. 4,47,000 रुपया मोडून हें काम जातलें, अशी म्हायती आमदार टिकल्यान दिल्या. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. रायत वाड्यावयलो मेंबर आसा. तशेंच ही आमची गरजेची आसली गाडयां खातीर. गाडयो सकला पडटाल्यो केन्ना केन्ना. वयर बसून फाटल्या दिसांनी एक गाडी पडलेली. तशीच ही रिटर्निंग बांदून आमी दिता आनी आमच्या सावड्यो डिकॉस्तान आमकां हें परमिशन दिल्लें आहा, म्हणजे एनओसी की करा म्हणून. बरे भशेन जावची, बरी तितलेंच दोन. सरपंच, नाव कितें? सराक देव बरें कर म्हणटा. तेज्या अंडर काम जालें. हांव रिया बेलेकर. आमचे मोयरा गांवांत वॉर्ड नंबर 1 आमी आयज आमी काम घेतलें आसा. आतांच आमी नाल्ल फोडले आसा आनी आमचे मदें आसा आमचे सरपंच, तशेंच आमचे वॉर्ड मेंबर सदां, बाकीचे हेर सगळे पंच मेंबर आनी सगळे आमचे गांवचे हे वॉर्डांतले भयण भावनो. हें काम आमी घेतलेलें आसा. एक चड गरजेचें काम आसलें, जावं रिटेनिंग वॉल. आनी हांगा रोड नॅरो आसल्या बद्दल लोकांक खूब दोन दोन गाडयो पास जातना खूब त्रास जाताले आनी गाडयो पडूंक शकता. त्या खातीर आयज आमचे पंच मेंबर सदां खूब त्रास घेवन ताणें काम ऑलरेडी प्रपोज करून आमी ते आयज आमचे सरकारान, आमचे पीडब्ल्यू मिनिस्टर आनी आमचो finance minister doctor Pramod Sawant, honourable chief minister, ताणें सँक्शन दिल्लें आसा. हे कामाचें टोटल एस्टिमेशन आसा 4,47,000 आनी ताजे लेंथ, ह्या कामाचे length, retaining wall is about 45 meters आनी हायट जावन आसा 1.550 meters. सांगान आल्दोना म्हणजे एकदम बरें आसा कंपेर्ड टू अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज, कित्याक आमी ते लक्ष घातलेलें आसा आनी आमचे कॉन्ट्रेक्टर धरून करून आमचे वॉर्ड मेंबर, सगळ्यांनी तांचे सांगलां, स्पेशल आमकां quality of work has to be maintain, कित्याक हें काम तरी उरपाक जाय. काम केलें आनी तेरे बँक फाल्यां दुसऱ्या भशेन जावंक फावना.